नजरेसमोर हाडलो आणि एक इम्पॉर्टंट एक महत्वाचो विषय आयज आसा. आयज ज्या प्रमाणे आमी पयलींसून सांगीत येयलेले आसा, हो जो बीजेपीचो गव्हर्मेंट आसा तो कशें हांगा लोकांक लुटपाक लागलेले आसा, करप्शन करपाक लागलेले आसा, हेजे एक आनी एक एग्जाम्पल म्हणटा ते आयज आमी पळयतले. जो स्थानीक थंयचो आमदार आसा, जो मिलिंद नाईक, जो मिनिस्टरी आसा अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर, आयज सादारणशे जी कर्मां ते करपाक लागलेले आसा ते थोडेशे आयज हांव लोकांच्या समोर हाडपाक सोदता. आयज मुर्मुगांवान तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जो पोर्ट आसा एमपीटीचो पोर्ट, हो एमपीटीचो पोर्ट कितलीशीं वर्सां थंयसर काम चलता, खुबशे इश्यूज ते पोर्टान चालू आसा आणि ज्या प्रमाणे पोर्ट थंय चलता त्या प्रमाणे बाकीचे लोकूय थंयसर काम करता, वेवसाय करता आपलो. खुबशे आमचे गोंयकार भाव आसलेले ते थंयसर पयलीं बिझनस करतालो पोर्टान. आयज ते परिस्थिती एक डिफरंट जाल्लेली आसा. गेली 1.5 वर्स ह्या पोर्टान जी मायनिंग एक्टिविटीज चलता, जी आमची आयर्न ओर जी थंयसर एक्सपोर्ट जाता, जो माल येता मायनिंगासून बार्जी घेवन माल हाडटा, तो माल काडटा आनी ते पोर्टान दवरता, मागीर पोर्टानसून तो मागीर एक्सपोर्ट जावप, अशें हे पोर्टान काम चलता. आनी जी गेले 1.5 वर्स जे पोर्टान काम चलतालें मायनिंगाचेर, आनी मायनिंगाचेर जेन्ना काम चलता तेन्ना तुमकां सगळ्यांक खबर आसा स्पेस आसता, वेस्ट मटेरियल आसता, जे मायनिंगाचे वेस्ट मटेरियल उरता पळय ते वेस्ट मटेरियल थंयसर पडलेले आसता पोर्टान. आनी ते पोर्टान थंयसर उरोवन ते थंयसर कितें जाता ते लेयर जाता, जमीन जाता आनी तेजे वयर परत ते हाडून म्हाल घालता आनी तो म्हाल ते एक्सपोर्ट करता. सो अशें मुर्मुगांव पोर्टान ही एक्टिविटीज चलता. आयज गेले 1.5 वर्सान जो माल थंयसर जमा जाल्लो थंयसर ते म्हणटा ते MOHP प्लॉट्स म्हणटा, म्हटल्यार मॅकॅनिकल ओवर हँडलिंग प्लांट. जो जागो आसा मॅकॅनिकल ओवर हँडलिंग प्लांट, त्या जाग्याचेर हो सगळो माल ते एकठांय हाडटा आनी तो अरावंड 45,000 टन्स मॅट्रीक टन्स आसलेलो आनी तेजी जी ग्रेड आसली ती 50% आसली. आनी हो सगळो आसा तो स्पिलेज आनी वेस्ट मटेरियल. सो तेका कितें करता ते सगळे हाडून एकी कडेन जमा करून दवरता. तेज्या उपरांत जे डायरेक्टर ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी आसा ते थंयसर ग्रेड काडटा आनी ते ई ऑक्शन करता. जशें सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा त्या प्रमाणे ते ई ऑक्शन जाता. आनी ई ऑक्शन जेन्ना जाता तेन्ना हे 45,000ची मालाची जेन्ना ई ऑक्शन जाली, भितरलो 32,000 मॅट्रीक टन आसा तो वेदांतान घेतलो. आनी वेदांतान जे DMG जे डायरेक्टर ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी आसा पळय तेंचे कडसून परमिशन घेवन सगळे जे कायद्या प्रमाणे आसा ते करून तेंच्यांनी ते आपलो म्हाल थंयसरलो काडलो तो आनी आपले अमोना प्लांट आसा पळय थंयसर हाडलो तेंच्यांनी. सो तेज्या उपरांत जो बॅलन्स कार्गो उरलेलो तो थंयसर प्लॉटाचेर अजुनूय पडून आसा आनी तो 14,000 ते 15,000 मॅट्रीक टन अजुनूय थंयसर आसा. सो हो कार्गो थंयसर आसा. आयज जी गजाल जाल्लेली आसा थंयसर एक बोट येयलेली आसा जे आयर्न ओर एक्सपोर्ट करपाक लागून एक बोट येयली आसा आनी त्या बोटीचें नांव जावन आसा अवियोना MV अवियोना म्हणून एक बोट येयलेली आसा वेसल. आनी तेजी जी लोडिंग चालू आसा ती मोरीन डॉल्फिन 1 and 2 एट MPT ते चालू आसा. आनी ही बोट हाडपी जो एक्सपोर्टर आसा, जो शिपर आसा, तेजें नांव जावन आसा SR मिमेट म्हणून. आनी ही जेन्ना बोट आसा आनी जो एक्सपोर्टर आसा तांकां स्ट्युडोरींग लागता. हे सगळे बार्जी सप्लाय करपाक, सगळे क्रेन सप्लाय करपाक, व्हील लोडर जे सगळे सामान लागता ते स्ट्युडोरींग करता. आनी हो स्ट्युडोरींग जो हे बोटीचो करपी आसा तो आसा MN कन्स्ट्रक्शन हो स्ट्युडोरींग. आनी ही MN कन्स्ट्रक्शन फर्म जी आसा ती कोणाच्या नांवान आसा जाल्यार थंयसर ओन्ड बाय लोकल MLA मिलिंद नाईक, जो आमचो गोंयचो मिनिस्टर आसा पळय तेज्या नांवान ही कंपनी आसा आनी हो ही स्टोरींग करता. आनी जो कार्गो जो सप्लाय करूंक जाय तो आसा आमचो कोडी रिसोर्सीस. सो हे सगळे जाण मेळोन हे 4 जाण येता, एक बोट येता, एक मागीर एक्सपोर्टर येता, एक स्ट्युडोरींग येता आनी एक कार्गो सप्लायर येता. सो हे 4 जाण आसा. हे 4 जाण मेळोन ही बोट ही थंयसर भरता मोरीन डॉल्फिनाचेर. जेन्ना हें काम थंय चालू आसा गेल्या आठवड्याक 1 वीक जालो
गेल्या आठवड्याक मिलिंद नाईक जी कंपनी आसा MN कन्स्ट्रक्शन जो स्ट्यू डोरिंग करता त्याने अचानक ह्या प्लॉटाचेर बर्थ नंबर 9 MOHP प्लॉटाचेर एक एस्कावेटर हाडलो, एक स्क्रीन प्लांट हाडले आनी व्हील लोडर हाडले ह्या जाग्याचेर, हे बर्थ नंबर 9. आनी थंयसर जो हांव तुमकां सांगता, जो हांवें तुमकां सांगला, जी वेस्ट आसता तो जो जमीन जाता, जो थंयसर काडपाक मेळना कार्गो, तेज्या वयर जो कार्गो आसता पळय तो फक्त ई ऑक्शन जाल्लो आसता. तो सकयल जो जमनी भितर जो कार्गो आसता तो ई ऑक्शन जाल्लो नासता. तो सगळो कार्गो तो खणपाक लागलो, एक्सक्युएट करपाक लागलो आनी एक्सक्युएट करून तो ती स्क्रिनींग करपाक लागलो. सगळो माल स्क्रीन करची पडटा, सो स्क्रीन प्लांट घातलो ताणें थंयसर, स्क्रीन करपाक लागलो थंयसरली सगळी ते मटेरियल आनी व्हरोन ते बर्थ नंबर 9 दवरले. हे बर्थ नंबर 9 व्हरोन तेणें स्टॉक करपाक लागलो तो. आनी हेज्या प्रमाणे जेन्ना आमची जी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा बाबा कसलीच मायनींग एक्टिविटीज गोंयान सद्या स्टार्ट करूंक शकना, फक्त जो माल आसा तो फक्त आमी ई ऑक्शन करून विकपाचो. जेन्ना सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स आसा जाल्यार हांगा आमच्या MPT पोर्टान ऑलरेडी जी टू डीग करपाक लागता जमीन ताका मायनींग एक्टिविटीज म्हणटा. सो खंय तरी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डरीची हे तेणेन खंय तरी उल्लंघन केल्लेलें आसा. तेजे उपरांत 10 दीस जाली ती बोट येवन थंयसर आसा आमच्या मुर्मा गोवा पोर्टान आनी सडनली कितें जालो, जी बोटीक जो कार्गो जाय आसलो तो कार्गो खंय तरी हांकां कमी पडपाक लागलो आनी कार्गो कमी पडपाक लागलो म्हणून बोट डॅमरेजीक येतली. बोट डॅमरेजीक येयली जाल्यार कोट्यांनी हांकां पयशे भरचे पडटले, तेज्या भितर मिलिंदूय इनवॉल्ड आसा. सो ते सेफ करपाक लागून, हे पयशे सेफ करपाक लागून तेंच्यांनी ही एक्टिविटीज थंयसर स्टार्ट केली आनी हो जो जमनीचो माल आसलेलो तो बाबा थंयसून ते काडपाक लागले. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, खंयसरूय आसूं, खंयसरूय जर आयन ओर आसा पडलेलो आसा तो ओर आमी डायरेक्ट विकूंक शकना जे पर्यंत ताका आमी DMG कडसून, डायरेक्टर ऑफ फायनान्स कडसून जे पर्यंत आमी परमिशन घेयना आनी जे पर्यंत तो माल ई ऑक्शन जायना ते पर्यंत आमी तो कसो विकूंक शकना. आनी MPTन जर हो कार्गो आसा जाल्यार तो आयडेंटिफाय करचो पडटा, एकठांय करचो पडटा MPTक आनी तो कोणाक कळोवचो पडटा, डायरेक्टर ऑफ मायन्साक कळोवचो पडटा आनी डायरेक्टर ऑफ मायन्स मागीर ते ई ऑक्शन करता तो माल. अशी ही सिस्टम आसा. आयज जो माल थंयसर घातलेलो आसा, एक व्हडली दुखाची गजाल म्हणटा ती, जे MPTचे थंयसर ऑफिसर्स आसा, चेअरमॅन आसा MPTचो, ट्राफीक मॅनेजर आसा, सगळे जाण जे काम करता हे तेंच्या सगळ्यांचे दोळ्या समोर जावपाक लागलेले आसा. थंयसर खणपाक लागलेले आसा आनी माल आसा तो स्क्रीन जावपाक लागलेलो आसा आनी हाडून तो एकी कडेन दवरपाक लागलेलो आसा. आयज जो माल तेंच्यांनी काडलेलो आसा आनी तो हाडून बर्थ नंबर 9 दवरलेलो आसा, हेज्या भितरसून सारकें कळोन येता कित्याक हांगा अक्षरशः MPT पोर्टान मिलिंद नाईक आपलो फावर मारून हे फक्त चोरी करपाक लागलेले आसा, मिसएप्रोप्रिएशन करपाक लागलेले आसा आनी व्हडली थंयसर थेफ्ट जावपाक लागलेली आसा. कित्याक हो माल काडप आनी चोरप म्हणल्यार हे व्हडलें एक थेफ्ट. आनी आयज सगळ्यांक सांगपाक एक स्टेप फुडें वचून जो माल थंय काडलेलो आसलेलो तो पयरच्या रातीक म्हणल्यार 16 तारखेक 16/11 ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेक तो माल थंयसरलो काडून जी बार्ज आसता आनी त्या बार्जीचें नांव आसा MV टुंगा, ह्या बार्जीन तो माल घातलो सुद्दां. टोटल टन्स थंय घातलो तो 1965 टन्स घातलो त्या बार्जीन आनी त्या बार्जीनसून तो माल येयलो आनी त्या बोटीन अनलोड केलो. आयज अशी परिस्थिती, माल काडटा MPTच्या फुड्यान, माल व्हरोन थंयसर स्टॉक करता बथाचेर, बर्थ नंबर 9 बर्थ नंबर 9सून तो माल बोटीन घालता आनी बार्जीन घालता आनी बार्ज व्हरोन ती बोटीचेर खाली करता, तरी पासून थंयसर कसलोच आवाज जायना. आयज जेन्ना खंयचोय पोर्टानसून जेन्ना माल वयता ताका वेमेंट लागता, वे ब्रीज आसता पोर्टान, सगळो जो माल आसता तो वे ब्रिजाचेर वयता. वे ब्रिजाचेर तो माल कितलो आसा ते डिसायड करता, क्वॉन्टिटी कितलो माल आसा ताका स्लीप दिता, बाबा ही तुजी क्वॉन्टिटी वे ब्रिजाचेर. आनी तो वे ब्रीज आसा पळय आमचो थंयसरलो मुर्मा गोवाचो, इट इज कनेक्टेड वाया GPS
जितले थंयसर ट्रक आसा जे काम करता सगळ्यांचे GPS आसा आनी खंयचे खंयचे लोड माल लोड करता ते ट्रक सगळे ट्रॅक जाल्लेले आसता. हांगा वे ब्रिज बायपास केलेलो आसा, ट्रक बायपास केलेले आसा. कांय नासतना वेमेंट करनासतना हो माल डायरेक्ट तेंच्यांनी थंयसर स्टोर केलेलो आसा आनी थंयसून तेंच्यांनी तो बार्जीन घालून धाडलेलो आसा. आयज जेन्ना हो माल थंयसून आतां बोटीन घालून बार्जीन घालून ऑलरेडी धाडलेलो आसा 1965 टन्स, जाल्यार हांव तांकां विचारपाक सोदतां, जेन्ना हो कार्गो वयता जाल्यार कार्गो परमिशन लागता आनी हें परमिशन कोणाचें लागता? हें परमिशन लागता आमचे DMGचे, डायरेक्टर ऑफ मायन्साचें परमिशन लागता. आनी हें परमिशन केन्ना दिवंक शकता? जेन्ना बाबा ते हेजे मालाचो वेमेंट जाता, वेमेंट जावन बाबा तो माल फुडें वयता तेन्ना. आनी आयज एक व्हडली दुखाची गजाल म्हणटा ती, जो आयज थंयसर माल वेमेंट करनासतना MPD कडेन कसलो रिकॉर्ड ना, तेंचो जो GPS सिस्टम आसा थंयसर रिकॉर्ड ना, माल बिश्तो बार्जीन घातला, तेजे कांयच वेमेंट जावना, कॅल्क्युलेशन ना, बिश्तो तेंच्यांनी अंदाजाचेर कॅल्क्युलेशन केलां आनी म्हटलां 1965 टन्स म्हणून, आनी तो बार्जीन धाडला आनी ते बोटीन खाली केला. आतां हेज्या वांगडा भागीदार कोण आसा? आमचो डायरेक्टर्स ऑफ मायन्स. डायरेक्टर ऑफ मायन्सान तांकां, कित्याक ती बार्जीन जेन्ना वयता ते बोटीर वयता जाल्यार बोटीक तांकां ती स्लीप दाखोवची पडटा, बाबा ही स्लीप डायरेक्टर ऑफ मायन्सान आमकां दिल्लेली आसा. आनी ही तेंच्यांनी डायरेक्टर ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजीन ही दिल्लेली आसा. MV टुंगा जी बार्जीचें नांव आसा, त्या नांवान हो जो सप्लायर आसा तेजें नांव कोडी रिसोर्सीस, आनी जो टन आसा क्वॉन्टिटी 1965 टन्स आयर्न ओर, आनी मेन्शन कितें केलां? ई ऑक्शन म्हणून मेन्शन केल्लेलें आसा हांगा डायरेक्टर तेजी सायन आसा. आनी खंयसर प्लेस खंयसर मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट MPT अशें तेंच्यांनी ही फ्रॉड केल्लेलें आसा. ही स्लीप दिल्लेली आसा, ही इल्लिगल स्लीप डायरेक्टर ऑफ मायन्सान फक्त प्रेशराचेर, ह्या गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराचेर, जो आमचो मिनिस्टर आसा मिलिंद नायक तेज्या प्रेशराचेर, आनी तेंचो जो लिडर आसा, तेंचो जो हेड आसा CMाचो इनवॉल्वमेंट नासतना हें जावंक शकना, हेजेर हेंच्यांनी ही स्लीप दिल्लेली आसा. आनी तेज्या लागून हांव सांगपाक सोदतां, कितें बाबा हे जे तुमी घडोवन हाडलेलें आसा तें एकदम इल्लिगल थंयसर चालू आसा. तेज्या लागून हांव मागतां, हांव हें क्वेश्चन करपाक सोदतां तांकां, MPTक आनी गव्हर्मेंटाक, तशेंच आमचे डायरेक्टर ऑफ मायन्साक, बाबा जो एक्स्ट्रा मटेरियल जो पोर्टान मेळटा तो कित्याक तुमी डिक्लेअर करना? आनी जर समज तो डिक्लेअर केल्लो जाल्यार कोणाची जबाबदारी आसलेली? आमची डायरेक्टर्स ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसलेली, कितें बाबा ती ई ऑक्शन करपाचें म्हणून. दर ई ऑक्शन आयज आमचो रेव्हेन्यू लॉस जाल्लो आसा. हेंच्यांनी भायर डायरेक्ट ही थंयसर भायल्या भायर ही फटिंगपणां केल्ली आसा, चोरी केल्ली आसा. कोणें तांकां परमिशन दिलें? मिलिंद नायकाक कोणेन परमिशन दिलें? MPDन परमिशन दिलें, डायरेक्टर ऑफ मायन्सान परमिशन दिली, गव्हर्मेंटान कोणेन परमिशन दिलें थंयसर एक्सकावेशन स्क्रिनींग करपाक, हे सामानाचें जे मटेरियल आसलें तें स्क्रिनींग करपाक आनी एक्सकावेशन करपाक कोणेन हांकां परमिशन दिली? हांगा काबार जायना. मिलिंदान फक्त हे तुमकां हांवें सांगलां कितें 1965 टनाचे टोटल जो माल थंयसर काडलेलो आसा, टोटल माल काडलेलो आसा तो 5000 टन्स काडलेलो आसा. 5000 टन माल थंयसर काडलेलो आसा. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, जो 5000 टन्स म्हणा म्हटल्यार, आनी तेजो कॅल्क्युलेशन तुमी करा, जो कॅल्क्युलेशन एक 4000 रुपया पर टन धरा तुमी, जाल्यार हो कॅल्क्युलेशन जाता ऑलमोस्ट 2 करोड. आनी ऑलरेडी 2000 टन ऑलरेडी तेणेन बोटी बार्जीन घालून धाडलेलो आसा. सो अरावंड टोटल 7000 इंटू 4000 केले जाल्यार 3.5 कोटीचो तेणेन गव्हर्मेंटाचो पयसो खाल्लेलो आसा. गव्हर्मेंटाचो पयसो तेणेन आपल्या कडेन दवरलेलो आसा. फटिंगपणान चोरी करून तो थंयसरलो माल काडून तेणें डायरेक्ट तो बोटीन घालपाक सोदता. आयज तुमकां हांव वीथ प्रूफ दाखोवपाक सोदता. पळय माल जो प्लॉटाचेर घातलेलो आसा, पळय माल हो जो 5000 माल जो स्टोर केल्लो आसा, हो सगळो प्लॉटाचेर घातलेलो आसा. पळय 5000 टन्स ऑफ जो माल आसा, हे पळय हो आयर्न ओराचो माल पळय प्लॉटान कसो स्टोर केल्लो आसा MPT प्लॉटाचेर बर्थ नंबर 9चेर. तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता. पळय रातचें सुद्दां हें काम चालू आसा. कसो माल हो पळय स्टोर केल्लो आसा पळय, हे रातचें काम चालू आसा. हो रातचो फोटो पळय.
तुमकां जाय जाल्यार व्हिडियो आसा म्हाजे कडेन. हे पळय व्हील लोडर, एस्कावेटर, स्क्रिनींग मशीन, हे पळय कशें काम चालू आसा पळय पोर्टान भितर. हो सगळो माल आनी तुमकां दाखयता 1.5 मिटर पोंदाक वचोन जो जमीन आसता पळय जमनीचे 1.5 मिटर पळय. हे परत एकदां तुमकां व्हील लोडर, स्क्रीन मशीन दाखयता तुमकां. आनी हो पळय हो तुमकां दाखोवपाक सोदता पळय हो रस्तो वयलो रस्तो 1.5 मिटर पोंदाक गेला आनी हो माल खणून काडला पळय व्हील लोडरान. हो पळय तुमकां सारको दिसता आसतलो पळय. हो पळय कसो खणून काडलेलो आसा. हो पळय हे सगळे पळय सपाट केलेले आसा खणून काडून आनी हो लेवल पळय रस्त्याचो लेवल वयर गेला आनी हो सकयल येयला. आनी हे पळय सगळे व्हील लोडराचे मार्कींग सगळे दिसता पळय तुमकां व्हील लोडरान कशें खणून काडलेले आसा. सो हे थंयसर इतले थंयसर हे चल्लेलें आसा स्कॅम चल्लेलो आसा. हो MPT पोर्टान जेन्ना हें चलता आनी तेजेर कोणूच प्रश्न विचारना. 1.5 मिटर तूं जमनी भितर वयता आनी तो माल खणून काडटा आनी तूं एक्सपोर्ट करता. हेजेर खंय तरी गोवोरमेंटान विचार करपाचें आसा. खंय तरी अशें दिसून येता की मिलिंद नायक आपल्या कंपनीच्या नांवान MN कन्स्ट्रक्शनचे तेजे स्ट्युडोरींग लायसन्स आसा हेजो खंय तरी गैरफायदो घेता. सगळीं जी कामां आसा आख्खी MPTन तो आपल्या कडेन घेवपाक सोदता. आनी खंय तरी दिसता की MPT गोवोरमेंट आनी हो मिलिंद नायक जे स्ट्युडोरींग तेजे कडेन लायसन्स हे सगळे जाण वांगडा रावन हे सगळो गोवोरमेंटाचो रेवेन्यू जो आसा तो लुटपाक सोदपाक लागलेलो आसा. ऑलरेडी तेंच्यांनी 3.5 कोटीचो हो तेंच्यांनी ऑलरेडी लुटलेलो आसा. हे आयन ओर थंयसून एक्स्ट्रॅक्ट करून सुप्रीम कोर्टाचे जी ऑर्डर आसलेली तेजे अगेन्स्ट वचोन तेंच्यांनी हें केल्लेलें आसा. आयज मिलिंद नायक हो पोर्टान एक माफिया जावन पडलेलो आसा. जे आमकां माफिया म्हणटा पळय आयज थंय पोर्टान कोणाकूच थंयसर एंट्री ना. आमचे गोंयकार कितले स्ट्युडोरींग असलेले तेंचे एसोसिएशन असलेले हे स्ट्युडोरिंगाचे एसोसिएशन सुद्दां ताणें आपल्या मनशाक तेजो चेअरमॅन केलेलो आसा राघोबा म्हणटा एका. सो अशें करून ताणें सगळे आपल्या हातीन घेतलेले आसा आनी बाकीचे स्ट्युडोरींग असले तांकां सगळ्यांक थंयसून भायर मारलेले आसा. आयज आख्खे पोर्टान जें काम चलता तें फक्त हे आमदाराचे मिनिस्टराचे मिलिंद नायकाचे चल्ला. टोटल कोल्ड हँडलिंग जितली बोटी येता जितले थंयसर टोटल कोल्ड हँडलिंग जाता ते मिलिंद नायक करता. टोटल ट्रकांनी जो कोल भरून वयता आख्खो तो सगळो तेजे कडेन कॉन्ट्रॅक्ट आसा. आख्खे लेबर कॉन्ट्रॅक्ट जे मुर्मुगांव पोर्टान चलता टोटल कोलाचे बाबतीन लेबर कॉन्ट्रॅक्ट आसा ते सगळे मिलिंदाचे अंडर आसा. जितले कोल वॅगन्स वयता पळय कोल वॅगन जे ताका हँडल करचे पडटा तो माल ते कोल वॅगनान घालचो पडटा स्पिलेज काडचे पडटा हे सुद्दां सगळे तो हँडल करता. त्याच प्रमाणे अमोनिया जी थंयसर आमची चलता अमोनिया हँडलिंगचे म्हणटा पळय ते सुद्दां तो हँडल करता. त्या प्रमाणे ते जेन्ना ती ट्रेन वयता ट्रेनीन जे वॅगन म्हणटा आमी वॅगनाक ते वयर ताडपत्री घालची पडटा कोल भायर पडोंक जायना म्हणून ते सुद्दां ताडपत्री घालपाचें काम सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा तो मिलिंद नायक करपाक लागलेलो आसा. सो अशी आख्खे जे मुर्मुगांव पोर्टान जे आसा पळय ते आख्खे मिलिंद नायक करपाक लागलो आसा. तुमकां मुद्दाम हांव उगडास करून दिवपाक सोदता जेन्ना नुसी नलिनी बोटीचो इश्यू जालो मुर्मुगांव पोर्टान तेन्ना तेणें तो फर्स्ट मनीस आसलेलो जेन्ना ती नाफ्ताची बोट म्हणून आमकां आख्खे लोकांक खबर आसलेलें 2300 टन नाफ्ता घेवन येयला म्हणून आनी ती बोट कशी पावली ह्या डिटेलान हांव तुमचे कडेन उलयना. बट तेन्ना सुद्दां ताणें कितें म्हटलें तुमकां मिडियाक कितें स्टेटमेंट दिलो ती वेस्ट ऑयल म्हणून ती वेस्ट स्लश म्हणून ताणें हें केलो स्लज वेस्ट ऑयल म्हणपाक लागलो ती. सो जेन्ना तो मनीस आनी तेज्या उपरांत 2300 नाफ्ता म्हणून ती विकली ती बोट आसली ती स्क्रॅप जाली नुसी नलिनी हेजो सुद्दां फाटल्यान जर पयसो कोणें केला जाल्यार फक्त तो मिलिंद नायकान थंय सुद्दां ताणें कोट्यांनी रुपी जोडलेले आसा. आनी तेजे उपरांत एक स्टेप फुडें वचून जो हांवें तुमकां आत्तां सांगलें जो DGM जो आसा आमचो मायन्स एंड हेजो जो डायरेक्टर्स आसा जो तेणें हें तांकां परमिशन दिलां हें परमिशन ताणें फक्त हे एका बार्जीक दिल्लेलें 1900 टोटल परमिशन ताणें तांकां दिल्लेलें आसा थंयसर 5000 टनाचें. हांव हे डायरेक्टर्स ऑफ मायनाक विचारपाक सोदता तुवें 5000चे परमिशन दिलें कशें तुका कोणेन ऑथॉरिटी दिला तुवें तें ऑक्शन केलो तो माल तेजी ग्रेड पयली तुमचो जो ऑक्शन माल केल्लो आसलेलो 45,000 तो 50 ग्रेडीचो आसलेलो भितरलो 32 ग्रेड्स जो वेदांतान व्हेलो पोर्टाचेर पडला 13 ते 14 टन 1000 टन पोर्टाचेर पडलेलो आसा तो आसा 50 ग्रेड आनी हो माल जो आसा तो काडपाक लागलेलो आसा जो जेन्ना टेस्ट केलो जाल्यार 58 ग्रेड मेळ्ळा 58 ग्रेड. सो परमिशन 5000 येता टनाक हेंच्यांनी परमिशन दिलें कशें हे म्हणजे हेज्या भितर दिसून येता की हे सगळे मिली भगत हेंच्या भितर सगळे जाण एकठांय जाल्लेले आसा आनी हे सगळे जाण पयशे करपाक लागून तेजे भितर आमचो डायरेक्टर ऑफ मायन्सूय इनवॉल्व आसा मिलिंद नायक तर आसात भितर MPT इनवॉल्व आसा आनी हेंचे खंय तर ते वयर बापूय बसलेले आसा तेवूय इनवॉल्व आसा अशें दिसपाक लागलेले आसा. ते टोटल डे लायट रॉबरी जाल्लेली आसा लुटमार चल्लेलो आसा.
लॉ खंय फक्त कितें मेळटा तें लुटपाक चाललेलें आसा. DGMS जे पयसो जो 5,000 टनांक जे तेंच्यांनी परमिशन दिलें आसा, ई ऑक्शनाक जर गेलेले जाल्यार आयज गव्हर्मेंट ट्रेजरी आयज आमकां हेजो फायदो जावपाचो. आयज तो आमकां लुकसाण करून आयज तेंच्यांनी हे भायल्या भायर म्हाल जो विकला आनी हे जे थंयसर सगळे कमिशनाचो जो घोटाळो चल्ला हेच्या भितर म्हाका दिसता खंय तरी तेंचो जो बापूय CM बसला तो सुद्दां इनवॉल्ड आसा आनी तेंचे BJPचे जे लिडर्स आसा ते सुद्दां ते इनवॉल्ड आसा. हांव तांकां सांगपाक सोदता, अरे बापयानो मातशें आयकून घ्या. जे बाबा तुमी आमच्या गोंयची माती जी आसा तेकाच सुद्दां तरी तुमी सोडपाक तयार ना, ते सुद्दां तुमी लुटपाक सोदता. जमीन आमची गोंयची माती, जमीन आमची खणून तुमी तेजेर सुद्दां पयसो करपाक सोदता. अरे तूं इतले थंयसर पयशे करता मरे मुर्मुगांवान, कोलाचेर दर सगळो आख्खो बिझनस तुवें घेतलेलो आसा मरे मिलिंद नायक. आनी आतां सुद्दां ही जमीन खणून आमची गोंयची मातृभुमी खणून सुद्दां तेजेर सुद्दां तूं पयशे करपाक लागलेलो आसा. आयज पर्यंत तो कोलाच्या बाबतीन, डबल ट्रॅकिंगाच्या बाबतीन, मोल्या प्रोजेक्टाच्या बाबतीन कांयच उलयना. केन्ना तुमी ताचो एक स्टेटमेंट आयकला? तुमी ताचो स्टेटमेंट सुद्दां घेवपाक गेलो जाल्यार तो कांयच उलयना. बट खंय तरी हांवें ताचो फाटल्या दिसांनी स्टेटमेंट आयकला, आय एम सपोर्टींग ऑल द 3 लिनियर प्रोजेक्ट बिकॉज ऑल 3 प्रोजेक्ट्स आर डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट. सो तेणें स्टेटमेंट केलेलो आसा की आपूण सपोर्ट करता, डबल ट्रॅकिंगाक सपोर्ट करता, कोल्ड हँडलिंगाक सपोर्ट, कोल हबाक सपोर्ट करता आनी मोल्या प्रोजेक्ट सपोर्ट करता म्हणून हो ताचो स्टेटमेंट आसा. की प्रोजेक्ट फाटल्या दिसांनी येयलेलो. अरे तूं तुज्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून गोंयक तूं काबार करपाक सोदता, आमची गोंयची भुमी काबार करपाक सोदता. कोल हब, डबल ट्रॅकिंग हो तुका फायदो, एक धंदो तुजो चलता. जेन्ना वास्कोकार, जेन्ना लॉकडावन, जेन्ना कोरोना केस फर्स्ट वास्कोन येयली तेन्ना आमी आसलेले सगळे जाण डिमांड करताले लॉकडावन कर, टोटल मुर्मुगांव तालुका लॉकडावन कर, वास्को लॉकडावन कर, एक फक्त 8 दिसाक लागून तरी लॉकडावन कर म्हणून आमी डिमांड करताले. तेन्ना सुद्दां कित्याक करूनासले? फक्त मिलिंद नायकाक लागून, कित्याक तेजी थंयसर बोटी चालू आसलेली. लॉकडावन जालो जाल्यार MPD बंद पडपाची. सो तेकाच सेफ करपाक लागून आख्ख्या गोंयच्या लोकांक त्रासान घातलेले आसा हे व्हायरसाक लागून. सो हो रिस्पॉन्सिबल आसा हे सगळे करपाक लागून. आनी आयज तेजी परिस्थिती अशी आसा की तो स्टेटमेंट करता इन फेवर ऑफ दीस. सो खंय तरी वायट दिसता जे बाबा लोक जे ओपोज करता प्रोजेक्ट आख्खे, जाल्यार हो थंयसर बिंदास सांगता की आपल्याक बाबा हे तेका लागून आपूण सपोर्ट करपाक रेडी आसा म्हणून. सो आयज टायम येयलेलो आसा. गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टी तशेंच म्हाजे सगळे वांगडी जे हांगा आमच्या आयज डायसाचेर आसा, आमी डिमांड करता इमिजिएटली जो कार्गो जो तुमी ते बार्जीनसून MV टुंगा बार्जीनसून जो तुमी त्या बोटीन येयलेलो आसा इलिगली विदाउट परमिशन, तो इमिजिएटली तो कार्गो परत लोड करून बार्जीन तो परत आसा तसो आमचो कार्गो तो आमच्या गव्हर्मेंटाचो कार्गो तो आमचो गोंयकारांचो कार्गो तो तुमी चोरून व्हरोंक शकना. तो कार्गो परत हाडून थंयसर प्लॉटाचेर घालपाची गरज आसा. उरलेलो जो कार्गो आसा ते 5,000 जो प्लॉटार आसा तो आसा तसो परत व्हरोन खंयसून काडला त्याच जाग्यार घालपाचो. परत ती जी खणला तुमी 1.5 मिटरचो डेप्थ गेला तुमी भितर गेला ती परत फिलअप करपाची गरज आसा. आनी हो थंयसर तेन्ना व्हरा. हांव वॉर्न करता तुमकां. हेज्या लागून तुमकां आमी परत 3 दिसाचो टायम दिता. ह्या 3 दिसां भितर जर तुमी हो कार्गो व्हरोन परत जर फिलअप करना आनी जर तो बोटीन जो कार्गो घातला 1965 टन्स घातला तो जर परत तुमी हाडून बोटीनसून काडून हाडून आमचो कार्गो तो, आमचो गोंयकारांचो कार्गो तो, तुमच्या बापायचो कार्गो न्हू तो, या तुमकां कोणें तुमच्या फॅमिलीन दिवना तो, आमचो कार्गो तो हाडून आसा तशें परत घाला हे तांकां आमी वॉर्निंग दिवपाक सोदता. आनी इमिजिएटली जो मिलिंद नायक कन्स्ट्रक्शन जे स्ट्यूडोरींग लायसन आसा ह्या मनशाचे, मिलिंद नायकाच्या नांवान जे MN कन्स्ट्रक्शन म्हणून स्ट्यूडोरिंगाचें जे लायसन आसा, आनी हो पोर्टा भितर असली इल्लिगल करपाक लागलेलो आनी चोरी करपाक लागलेलो आसा, तेजे इमिजिएटली लायसन आसा ते कॅन्सल करपाची गरज आसा. इमिजिएटली लायसन तेजे कॅन्सल करपाचें आसा आनी तेका स्ट्यूडोरिंगानसून ब्लॅक लिस्टेड करपाची गरज आसा. हे आमचो तिसरो कोडी रिसोर्सीस जो सप्लायर आसा तेकाय ब्लॅक लिस्ट करपाची गरज आसा, कित्याक तेजो तितलोच इनवॉल्वमेंट आसा. कित्याक तेंचे कडेन कार्गो ना म्हणून ते सगळीं नाटकां करपाक लागलेली आसा आनी थंयसून तो इलिगली व्हरपाक लागलेलो आसा. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन टोटल डिटेल इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. हो टोटल एपिसोड जो जाला पळय MPDन तेजे भितर MPDच्या लोकांचेर, मिलिंदाचेर, कोडी रिसोर्सीस जो एक्सपोर्टर आसा तेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. आनी ही इन्क्वायरी जर तुमी क्रायम ब्रांचा कडेन नाजाल्यार CBI कडेन दिवपाची गरज आसा. हो आमी तुमचे कडेन डिमांड करता. आनी लास्टली इमिजिएटली FIR लॉन्च जावपाची गरज आसा मिलिंद नायकाचेर, कित्याक तेणें ही सगळ्यांच्या दोळ्याच्या समोर ही चोरी केल्लेली आसा
प्रॉपर्टी डॅमेज केलेली आसा आनी फटींगपणां केली आसा, चिटींग केलेली आसा, हेज्या लागून तेजेर FIR जावपाची आसा, गरज आसा. हांव हे लास्ट तुमकां सांगपाक हे 3 दिसां भितर जर हे करना, आमचो माल परत दिना आनी हे जर गव्हर्मेंट हे सिरियसली घेयना जाल्यार हांव वॉर्न करता डायरेक्टर्स ऑफ मायन्साक, फेस द कॉन्सिक्वन्सीस. आमी तुमच्या ऑफिसाचेर येवन जो तुमकां तुमचेर जो आमी मोर्चा हाडटले ते तुमी सहन करूंक शकपाना. कित्याक तुमकां सांगपाक सोदता ही फटींगपणां आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन करनाका. हो तुमचो बापायचो माल न्हू, हो तुमचो जेन्ना लोकांचो माल, गव्हर्मेंटाचो माल, हो ऑक्शन जावंक जाय आसलो. सो इमिजिएटली आमी डिमांड करता, 3 दिसाचो टायम दिता, 3 दिसां भितर ते जो माल काडलेलो आसा तो सगळो परत व्हरून थंयसर फील करपाचो आनी जो बोटीन माल घातला तो परत हाडपाचो. रिसंटली बोट येवन 10 दीस जाला आनी फर्स्ट जी इलिगली बार्ज जेन्ना तेंचे माल कमी पडपाक लागलो 16 तारखेक फर्स्ट बार्ज लोड जाली MV टुंगा आनी ते बार्जीनसून तो माल थंय गेला आनी हो आतां बाकीचो काडला तो माल सो थंयसरूच घालपाक लागून काडलेलो आसा. कित्याक तांकां माल शॉर्ट पडटा आनी ती बोट डॅमरेजीक वयता. सो आपले वाचोवपाक लागून डॅमरेजीक गेले जाल्यार तांकां पयशे भरचे पडटले. सो तांकां लॉस जावंक जायना म्हणून हे फुकट माल सगळ्यांक इनवॉल्व करून हे काडून व्हरपाक सोदपाक लागलेले आसा. सो हो व्हडलो म्हाका दिसता एक व्हडलो स्कॅम्प हो. ही फटींगपणां ही जी चोरी थंयसर करपाक लागले आसा ते म्हाका दिसता कित्याक लोकांक भायर कळपाना. बट आयज लोक इतले हुशार जाल्लेले आसा. आमच्या फुड्यान हो सचिन भगत आसा जेका हो इशू ताका कळ्ळो, तेज्या उपरांत ताणें म्हाज्या फुड्यान हाडलो, सगळे विथ डॉक्युमेंट घेवन येयलो. तेज्या लागून बाकीचे डॉक्युमेंट्स आमी बाकी कडसून काडले. तेज्या लागून हे सगळें आमकां ताका एक्सपोज करपाक लागून हो चान्स मेळ्ळो. कित्याक हे लोक आयज जागृत जाल्लेले आसा, हुशार जाल्लेले आसा. Definitely, I am giving 3 days time. See, by the time I file a complaint, everything it will be late. Immediately, माल आमचो भायर वचोंक जायना, एक्सपोर्ट जावंक जायना. सो तेज्या लागून इमिजिएटली प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची कारण हे इमिजिएटली पयलीं आमचो माल परत जाग्यार दवरा. बोटीन घातला ते जातले. आमी कंप्लेनीचे सगळे अरेंजमेंट केलेले आसा. हे सगळे एग्रीमेंटाचे कंप्लेंट करपाचे सगळे रेडी करून दवरलेले आसा. तेज्या लागून आमी प्रेसाक एड्रेस केलेले आसा आनी आमी कंप्लेनूय फायल करपाची आसा. ती कशी करतले तेवूय आमी सगळे बाकीचे लिगली पळोवन आमी कंप्लेंट फायल करपाची आसा. आमी दिना कित्याक बोटीक माल ना. बोटीन माल ना सद्या. बोटीक माल नासल्या कारणान ती बोट ते असले इलिगल करपाक लागले आसा. जे पर्यंत ती बोट भरना ते पर्यंत ती बोट थंयसून वचोंक शकना. सो हांव जाणा थंयसरले बाकीचे डिटेल्स कितें आसा तांकां माल तेंच्यांनी सगळे कडसून ट्राय करता. तांकां माल मेळना थंयसर हाडपाक. कित्याक तो कोडी म्हणटा पळय तेजेर हायकोर्टान ऑर्डर घातला कित्याक जितलो तेजे कडेन खंयसर माल आसा आनी कोणेनूच ताका माल सप्लाय करपाचो न्हू म्हणून एक ऑर्डर पास जाल्ली आसा कोडीचेर. सो तेज्या लागून हे सगळे तेजेर आनी तेज्या लागून ही चोरी तेंच्यांनी मिलिंदाक धरून चोरी स्टार्ट केलेली आसा. बार्जाचे MV टुंगा म्हणून नांव आसा हे जे डायरेक्टरान दिला. ही बार्ज स्ट्युडोरींग म्हणटा ते तेजे रिस्पॉन्सिबिलिटी बार्ज अरेंज करपाची, व्हील लोडर जे रिक्वायरमेंट लागता, हँडलिंग लागता ते सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्ट्युडोरिंगाची आसता. सो तेणेन बार्ज एंगेज केला आसता. तेजी स्वताची बार्ज कित्याक तेज्यो बार्जी आसलेल्यो म्हणून आमी जाणा, मिलिंदाची बार्जी आसल्यो म्हणून आमी जाणा. तेजी स्वताची बार्ज की आनी कोणाची बार्ज ती म्हाका खबर ना. म्हणल्यार नांव आसा ते MV टुंगा म्हणून नांव आसा बार्जीचें. मुद्दा